हय तुका इन्फॉर्म कित्याक कोता की हाल्यां तुका ते फोन करतले वेदर दीस इज एक्चुअली प्रॉब्लेम आहा. ओके गाडी आपल्या नावार जाली ना कंप्लेन फाल्यां सकाळी कंप्लेन रावता आनी फाल्यां घातले तें एड्रेस करून दिवं. म्हणून कितें आतां रिअसेसमेंट हो जो म्हाका मेळ्ळा हो पयलींचो हो जायतो पयलींचो हो कितल्या वर्सांचो हो आतां रिअसेसमेंट कितें रिअसेसमेंट कितलो लोक जाला कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सीक कितलो लोक जाला आनी आतां आमचे ज्वारी नागार एक आउटपोस्ट आहा कोर्तालीं एक आउटपोस्ट आहा आनीकूय कडेन आउटपोस्ट आहाय. ह्या आउटपोस्टाचेर ज्वारी नागार खाली 2 पुलीस आहाय एक कॉन्स्टेबल दिसता म्हाका केन्ना केन्ना गेले जाल्यार ते बंद आसता सो ते आमी लागे सायडी वयता आनी खूंय वयताय. सो ह्या आउटपोस्टाक पुलीस दिवपाक इंचार्ज दिवपाक कोणाची ड्युटी ही आउटपोस्ट कित्याक आयले ही लोकां सेफ्टी लागून आयले. कोर्तालीं आउटपोस्ट वचोन चोय ज्वारी नागार आउटपोस्ट मेन ज्वारी नागार इंडस्ट्रीज आहा कितलो 20,000 सुमार लोक आहा. हो असेसमेंट करे आनी हो असेसमेंटाचे दाखोय आमकां बाबा हो असेसमेंट आहा तो केन्नाचो आनी आतां ह्या असेसमेंटा प्रमाणे कितले पुलीस वाडोवपा जाय. दीस इज माय स्टेटमेंट. असेसमेंट हो असेसमेंट जो केला तो 20 years बिफोर. आतां लोक जो जाला न्यू असेसमेंट कोरे आनी चोय कितलो लोक जाला आनी कितलो पुलीस वाडोवपा जाय. हें काम आमचें न्हू हें काम ह्या अधिकाऱ्यांचें. आणि being as a Dr. Pramod Sawant, he's a chief minister and also home minister. तेगे responsibility हे सगळें चोवपाचें. आनी दुसरें हे ऑफिसर आहाय IPS आहाय हेंचें काम कितें तेंचें आपल्याचें काम बसून थिंगा चलोवपाचें न्हू दुसऱ्यांचेंय चोवपाचें आखे पुलीस ज्युरिडिक्शन चोवपाचें आखे गोंयां चोवपाचें. सो इट इज देर रिस्पॉन्सिबिलिटी. ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आय एम ए सिंपल मॅन. ही रिस्पॉन्सिबिलिटी मुगे काम न्हू तेंचे दोळ मुखार हाडपाचें तांकां जायना म्हूण म्हाका हें हाडूंक पडा. सो हे तुमचे म्हाज्या मदल्यान हांव तांकां ही मॅसेज पावोवपाक सोदतां. हांव सोदतां हांवें प्रेजेंटेशन केलां सबमीट केलां ऑन 19/8/2026 आनी हें हांवें केलां तें हॉनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉ. प्रमोद सावंत बींग ही इज ए होम मिनिस्टर आनी दुसरो IPS ताका केलां मागीर IAS ताकाय केलां मागीर सुप्रिंटेंडंटाकूय केलां आनी आमच्या MLAकूय केलां. हें कित्याक लागून केलां जेन्ना हांव बींग एज अ सोशल वर्कर ऑफ वेल्थ सांबाळ्ळी सो हांव जायते फावटी हिंगा येता पुलीस स्टेशनाचेर आनी पुलीस स्टेशनाचेर येता आनी दुसरे केन्ना केन्ना म्हाका थिंगा प्रॉब्लेम जाता लोकांक हांव पुलिसेक फोन करतां. सो ते सांगता आमकां पुलीस ना आमकां पुलीस शॉर्टेज अशें तशें सांगताय. सो हांव पुलिसेचें कांय उलोवपाक सोदना ते बरें काम कोताय जायते एवॉर्डूय मेळ्ळे वेर्ना पुलीस स्टेशनाचेर. पूण हांव सांगूंक सोदतां कितें हे ऑथॉरिटीक आनी तुमकां हांवें डिटेल सबमीट केलां सबमिशन दिलां आनी तेजे फॅक्ट्स घायले. आतां हे जे आतां आज पासून 2026 हांवें हे 20 वर्सां आदले हे कितें म्हणटाय तें आज पासून न्यू रिअसेसमेंट हिंगा हे वेर्ना पुलीस स्टेशनाचेर हे अधिकाऱ्यान केलो ना. हांव चॅलेंज जाता तांकां कित्याक तेंकोडे हें पळय आहा स्ट्रेंथ तेंगे हिंगा आहा टोटल 110 आउट ऑफ दॅट 76 आहाय. पूण आतां हिंग चोवपा येयले आनी थोडे आहाय थोडे लिव्हीन वयताय थोडे ट्रान्सफर जाले आनी हिंगा 76चे हे वेर्ना पुलीस स्टेशन हेच व्हडले हितू फॅक्टरी आहा इंडस्ट्री फॅक्टरी आहा वेर्ना ही फॅक्टरी आहा हितू पॉप्युलेशन आहा आनी आमी चोयताले तेन्ना हिंगा पयले डिसिजन घेतलेले आनी आमचो CM सर डॉ. प्रमोद सावंताकूय खबर आहा हिंगा सांकवाडे हिंगा ज्वारी नागर पुलीस आउटपोस्ट आहा थिंगा
फूल फ्लॅज पुलीस स्टेशन घालपाक केल्लें तेची कांय खबर ना, फायल पेंडींग आहा. सो हांव ह्या गव्हर्मेंटाक विचारूंक सोदितां, इतले पुलीस शॉर्टेज आसून हे हिंगा वेर्ना पुलीस ही आख्खी दोन इंडस्ट्रीज आनी आख्खे लोक तांकां कितकोन तेंच्यान सर्वीस दिवपा जाता. हाल्यां तरी आमी तरी सर्वीस दिना, आमी पुलिसाचेर उलयता. सो हितून पुलिसाचेर उलोवन फायदा ना, उलयतलो अधिकारांचेर उलोवपाचें. आनी हे अधिकार हांवें आज दिले ते भाशेन हांव चोयतां हे अधिकार केन्ना पासून ह्या जाग्यार घातले. कित्याक दीज आर द मेन पर्सन हे पुलिसे हें चोवपाचें. आतां हें हांवें कित्याक दिलां, सी हांव मिडियाचेर सोन दाखोवपा सोदीत कित्याक, दीस इज ऑन द रिकॉर्ड. हें हाल्यार रिकॉर्ड आहा. हांव कितें तरी कोता जाल्यार हांव बेश्टो बायट दिना, हांव ऑन रिटर्न दितां. कित्याक हाल्यां तरी कितें जालें, आय कॅन फायल PIL on this department, on these persons who are कितें म्हणटाय ते responsible person, authorities. These are the authorities. आनी हे authorities हे इतले करूनय तो ते घेयनाय. हांव आनी मिडियाचेर सांगतलो की दे आर द फेलर. आतां इतले तुमी ब्रिज कोताय, इतले डेव्हलपमेंट कोताय. सो दीज आर द इम्पॉर्टंट इश्यूज. हे लोकां सेफ्टीचे. सो लोकां हेल्प करपाचे. ह्या इश्यूआचे तुमकडे स्टाफ तर इतलो शॉर्ट. इट इज शेम आमच्या गोंयांत आमकां लॉज हे ऑथॉरिटी. आनी म्हाका दिसता हें एप्लिकेशन तेंच्या हातांत पावतकूच तेणी ताबडतोब हेचेर एक्शन घेवपा जाय आनी तेन्ना ताका व्हॅल्यू आसतलो. सो हांव मागतां, हांव हिंगा आतां चोयलां जाल्यार हिंगा कितलो लोक येता हे वेर्ना पुलीस स्टेशनाचेर, पूण तरूय बी हिंगा लोकांक जायते भाशेन फॅसिलिटी ना. हाल्यां चार्जशीट करून तेणी भितर दिवपाक जाय. सो सपोज ताका स्टाफ ना, इट वील बी पेंडींग. सो हेका लागून न्हू हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान साकोच्यान आज हांकां कोडोवपा लायतां. कोडोवपा हांवें प्रेस केलां आनी हांवें PIL कॉपी दिल्या जस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन. बाबा हांवें हें केलां एज अ सिनियर सिटीजन. सो आज एज सिनियर सिटीजन आमचो वावर कितें, समाजाक कितें मुखार व्हरपा जाता तें हांवें वयलां. सो मुखार वयलें काम त्या अधिकारांचें. आनी हे अधिकार तर फेल हांव आनी प्रेस घेतलो आनी सांगतलो हे आहाय पळय ते लोकांचे चिन्नाय, ते फकत आपल्याचे पर्सनल लागून ते आहाय. सो हे तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव आज प्रेस घेवपाक सोदतां. कोणाकूय क्रिटिसायज करूंक सोदना. इट इज अ फॅक्ट अँड नीड हिंगा वेर्ना पुलीस स्टेशन. सो ताका लागून हांवें हो तुमच्या माध्यमांतल्यान आज PIL हांवें कोडयलां की बींग एज अ सिनियर सिटीजन एंड रेजिडेंट ऑफ एलसांबाली हांव हें सबमीट केलें तें ताका कॉपी दिली. सो तुमकां हांवें काडून तांकां सगळ्यांक दिवं.